Although the corporation of the city of Panjim constructed footover bridge near Sharda Mandir High School, Miramar in 2012 by spending rupees 1.5 crore after demand by parents of students to enter school due to fearing of speeding vehicles on the road. But parents now again wrote to the corporation to dismantle this bridge due to its instability and weak condition. One more reason parents want to dismantle the bridge by fearing of incident like Ghatkopar, Mumbai, wherein big advertisement hoarding came crashing down, killing 17 people recently. Here is Prime TV's exclusive report on bad condition of footover bridge, as cyclonic wind can create an adverse effect on the bridge during fast approaching monsoon season, as the same located near the Miramar beach. 20 May Mumbai Ghatkopar mante ek gosht ghadli ani ami jana tya goshtin sagla amcha je log asa tyancha mana ek bhay ghatlo to asto to ek mhanje jo boarding board alla to kaitari collapse zalo ani tithun 17 jan mele ani aaj tot bhay kaitari je Sharda Mandir school asa Miramar यांच्या टिचरिंग असा. हय, तुम्ही पाहू शकता माझ्या फाटल्यान जो तुमकां फूट ओवर ब्रिज दिसता, जो ह्या रोड तू त्या रोडार वयपा खातीर जो क्रॉस करपा खातीर आसा, त्या ब्रिजाचो भंय आज ह्या शारदा मंदिराचे जे टिचर्स आसा तांकां भंय आसा की ती खंय तरी फाल्यां कॉलॅप्स जावन जे हांगा भुरगे क्रॉस जाता किंवा भुरगे सकयल्यान वयता तेंचेर पडूंक शकता आनी तेंची लायफ खंय तरी रिस्कान येवं शकता म्हणून. हेज्या मुखार कितें आसा हो एक्च्युली केस आनी कशें केन्ना ही ब्रिज बांदलेली आनी कित्याक तांकां भंय दिसता हेजी तुमकां फूल इन्फॉर्मेशन दितले. तुम्ही पयले आसतले ह्या ब्रिजाची कंडिशन कितली बिकट आसा ती, आनी ही ब्रिज सीसीपीन 2012 बांदलेली 1.5 कोटीन, आनी आमी जाणा तेज्या नंतर हो एकदां सुद्दां कोणाक यूज जाल्लो ना. खंय तरी एक व्हायट एलिफंट म्हणटा असो एक व्हायट एलिफंट ह्या प्लेसीर तेंच्यानी बांदून दवरलेलो आसा. आनी आमी सांगूंक सोदता की 2016 सुद्दां जे ट्रॅफीक सेल आसा तेंच्यांनी खंय तरी सीसीपीक एक लॅटर सुद्दां केल्लें की तेंच्यांनी हो ब्रिज खंय तरी आसा तेजेर खंय तरी एक्शन घेवचें किंवा ती खंय तरी काडपा खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करचो. कित्याक त्या ब्रिजाचो जो एक पिलर आसा तो खंय तरी रोडाच्या मदीं आसा आनी तो खंय तरी ट्रॅफिकाक फाल्यां त्रास करूं शकता म्हणून. तरी आसतना ह्या ब्रिजाचेर कोणी कांय एक्शन घेतलेलें ना. 2012 पयली जेन्ना हांगा स्कूल स्टार्ट जाले तेन्ना जे स्टुडंट्स आसा किंवा तेंचे पेरंट्स आसा तेंकां खंय तरी ह्या रोडार एक्सिडंट जावंक पावना, तेंच्या लायफाक खंय तरी रिस्क आसूंक पावना म्हणून हो एक ब्रिज सीसीपीन बांदलो 1.5 करोड रुपया स्पेंड करून. पूण आमी जाणा की तेज्या नंतर ह्या ब्रिज कोणी यूज केलो ना. लोकांचे म्हणणे आसा की हो खंय तरी तांकां इनकन्विनियंस जाता, कित्याक तांकां एका सायडीच्यान चडून दुसऱ्या सायडीच्या देंवपा खातीर खुबसो टायम वेस्ट जाता आनी तेंचो खंय तरी जो टायम आसा तो खंय तरी सेव्ह करपा खातीर ते चडशे डायरेक्ट रोडा वयल्यान क्रॉस करता. आनी आयज जेन्ना मुंबयत एक इन्सिडंट जालो तेज्या नंतर जी मॅनेजमेंट आसा शारदा मंदिराच्या तेंच्या मनान एक भंय आसा की जो इन्सिडंट मुंबय घडला तोच इन्सिडंट तेंच्या स्कुला समोर घडूंक शकता, खंय तरी तेंचे जे स्टुडंट्स आसा किंवा तेंचे पेरंट्स आसा तेंची लायफ खंय तरी रिस्कान येवं शकता. कारण ह्या ब्रिजाची जी स्टेबिलिटी आसा खंय तरी डाउटफूल आसा आनी तेंच्यांनी सीसीपीक लॅटर केला की हो ब्रिज आसा तेजेर कितें तरी एक्शन घेवचें किंवा ती ब्रिज तेंच्यांनी खंय तरी डिसमेंटल करून काडून घेवचें म्हणून. प्रायमा खातीर फेब्रन फ्रेंडसा वांगडा हांव तुकाराम मराठे पणजेचे.